म्हजें नांव मेल्विन आनी तुमी पळयतात आवाज गोवन्स लायफ. तुमकां आयज हांव म्हजी जर्नी सांगतलो जी हांवें कारवार वयता केपेच्यान कारवार वयता ऑलमोस्ट 60-70 किलोमिटर आसतले कारवार. आनी कारवार तुमकां चर्च दाखयतलो आनी तशेंच तुमकां टनल दाखयतलो आनी तसोच एक बीचूय आहा कारवार. ती बीच चर्च टनल आनी बीच आनी कितें दुसरें न्यू कितें आहा जाल्यार पळोवपाचें जाल्यार तेंय तुमकां दाखयतलो. पूण तुमचो म्हजो जो व्हिडिओ आसा फूल तुमी पळोवचो वचो हाका फूल टोटल आयची जर्नी जी आसा ती कारवार आसा. ओके कारवार चर्च आनी टनल्स आनी बीच आहा ती कारवार ती दाखयतलो. आनी हांव सद्या आसा आतां हिंगा आमचे कॉपेल आहा चंय आंबावलीचे त्या जाग्यार उबो आसा. ही आमचे आंबावलीचे कॉपेल पळोवपाक काय बरें कॉपेल आसा ते. ओके आतां म्हजी जर्नी आहा ती स्टार्ट करता. हिंगच्यान हांव केपेच्यान भायर सरता. ही चर्च जी आसा ती कारवार आसा सेंट जोसेफ चर्च. सी व्हडली चर्च आसा न्हू. ही कारवार चर्च आसा सेंट जोसेफ चर्च. सद्या आतां पावलो आसा कारवार आनी तुमकां कारवार तुमकां एक चर्च दाखयता. ही एक चर्च आसा ओके सेंट जोसेफ चर्च. ही कारवार चर्च आहा ओके पळोवपाक शकता तुमी. ही चर्च जी आसा ती हीच आहे सेंट जोसेफ चर्च. ही कारवारची चर्च ओके. ही चर्च आहा ती कारवारची सेंट जोसेफ चर्च. ही एक चर्च तुमकां हांवें दाखयल्ली आसा. ही पळयल्यार काय दिसता चर्च. ही सेंट जोसेफ चर्च आसा. आनी आमची जी लॉर्ड सायबीण चर्च आसा चर्ची भायर आमची लॉर्ड सायबीण मायची स्टॅच्यू आसा ओके. ही लॉर्ड सायबीण माय चलया न्हू. ही लॉर्ड सायबीण माय आमचो ही लॉर्ड सायबीण माय आनी ही चर्च सेंट जोसेफ. ही तुमकां आयज हांवें कारवारची चर्च दाखयल्ली आसा ओके. आनीकूच चर्च आसा हिंग कारवार. ही तुमकां एक चर्च दाखयल्ली आसा सेंट जोसेफ चर्च आहा ती दाखयल्ली आसा. आनी तशीच तुमकां ही जो स्टॅच्यू आसा आमचो लॉर्ड सायबीमाचो तोय तुमकां हांवें दाखयल्लो आसा. प्लस ही चर्च आसा काय बशें चंय स्टेप्स चयल्या तुमी हे सायडीच्यान दोनी सायडीच्यान चंय काय बरी चर्च आसा कळ्ळें न्हू. आनीक हो प्लेस हो ग्रावंड आसा स्मॉल ग्रावंड आसा आनी स्टेज आसा
ही कारवारची तुमकां आयज हांवें तुमकां चर्च दाखयल्ली आसा. एक चर्च दाखयल्ली आसा. तुमकां हांव हेच्या मुखारय तुमकां हांव दुसरें आनी कितें दिसता अशें तेंय तुमकां दाखयतलो आनी ट्राय करता तुमकां हांव आनीकूय बरें हिंगा कारवारचें कितें बरें आसा तें दाखोवपाक तुमकां हांव ट्राय करतलो. ओके, आनीक तुमी हो व्हिडिओ तुमी पळयत राव. आनीक आतां मुखार येतलो. समज म्हाका आनी मुखार चर्च समज मेळटा जाल्यार तुमकां ती दाखयतलो. दुसरो मेन रस्त्याचे हायवे आसा जेन्ना गोंयच्यान एंटर जेन्ना कारवार एंटर जाता जेन्ना कारवार पावपा येता तेन्नाच ही एक मेन चर्च मेळटा. ओके, सेंट चर्च आहा ती आनीक बरी व्हडली चर्च ही. आनीक हिंगा लोक भरपूर येता. एवरी संडेचे म्हाका हिंगा मीस जाता. एवरी संडे हिंगा मास जाता आनी अशें डेली मास बी जाता हिंगा. केन्ना समज तुमी कारवार येता, गोंयच्यान समज तुमी कारवार येता जाल्यार ही सेंट चर्च आसा तुमी सगळ्यांची मिसा येवपा जाता. कित्याक हिंगा डेली मास जाता. तुमकां मास तुमकां मेळटलें हिंगा तुमी येयली जाल्यार. ओके, फुटबॉलाचे लागला गोंयकारा विशेष गोंयकारा सोयता गोंयकारांचो हेरो मोल्ले नांवां सोडना. हाय, आतां पावल्ले आसा न्हू कारवार. आनी कारवार जशें आमी एंटर जाता थंय जेन्ना कारवार एंटर जाता न्हू थिंगा आमकां एक म्युजियम पळोवपाक मेळटा. जो एअरफोर्स नेवीचो जो म्युजियम आहा न्हू तो पळोवपाक मेळटा. सो म्हणजे फाटल्यान दिसता न्हू हो एअरफोर्स नेवीचो हो म्युजियम आसा. तुमी पळोवपाक शकता. दुसरी हो प्लेन जो आसा नेवीचो थंय हो म्युजियम आसा. हिंगा लोकूय हिंगा येयल्लो आसा पळोवपाक. म्युजियम जो आसा न्हू तो पळोवपाक येयल्लो आसा. प्लस फाटल्यान जी बोट आसा थंय एअरफोर्स फायर फायटिंगा यूज जाताले. ओके, सकयल आहा थंय हिंगा पळोवपाक जाता मिसायल. हिचो एक मिसायल आसा. प्लस हो नेवीचो एरोप्लेन आसा. प्लस ही बोट आसा. ओके, बोट आसा थंय. हिंगा लोक आसा थंय दिसता न्हू. हो लोक सगळो म्युजियमा येयल्लो आसा पळोवपाक. हो जो म्युजियम जो आसा न्हू ताका पळोवपाक येयल्लो आसा. जेन्ना कारवार एंटर जाता थंय तेन्ना हो म्युजियम तुका पळोवपाक मेळटा. आनी फाटल्यान बीच आसा. हो सारको बिची तेकोन आसा. हो सारको जो म्युजियम जो आसा न्हू सारको बिची तेकोन आसा. फूल ऑफ बिची तेकोन आसा जो म्युजियम जो आसा तो. तुमी समज केन्ना येता कारवार जाल्यार जेन्ना एंटर जाता थंय जेन्ना जसो तूं एंटर जाता थंय फर्स्ट तुका म्युजियम म्हणटा फर्स्ट कारवार स्टार्ट बिची स्टार्ट जाता. जेन्ना कारवार येता तेन्ना फर्स्ट बीच स्टार्ट जाता. कारवार जेन्ना बीच स्टार्ट जाता ते सायडीन तुका म्युजियम पळोवपाक मेळटलो. तुमी कारवार केन्ना येता तुमी म्युजियम पळोवचो. हो तुमी आतां पळयला आतां म्युजियम कारवारचो. केन्ना येता जाल्यार तुमी भितर तुमी पळोवपाक शकता हे म्युजियमा भितर. सद्या आतां पावलो आसा कारवार जी चर्च आसा सेंट जोसेफ थॉमस चर्च जी आसा ते पळोवपाक आसा. सेंट थॉमस चर्च ही तुमी पळोवपाक शकता. ती सेंट थॉमस चर्च आहा ही. आनीक आतां इवनींग जाल्ले लोक हिंगा सांजे कितें करून आमी 4 आमी कितें इगोर्जी येताय तशें करून लोक तेमची हिंगा इगोर्जी कडेन येयल्लो आसा. ओके, सद्या भितर बी वचून येयल्लो आसा आतां. ही सेंट थॉमस चर्च भायर दिसता. कारवारची ही चर्च जी आसा ती कारवार आसा. ही चर्च जी आसा न्हू ती कारवार आसा. ही कारवारची चर्च आसा. तुमी केन्ना कारवार समज येता जाल्यार सेंट थॉमस चर्च जी आसा त्या जाग्यार तुमी येवन पळोवपाक शकता. बेस्ट चर्च आसा. ओके, लायटली म्हणजे कोपेल आमची गोंयांत कितें कोपेलां कितें आसताय तेज भशेन चर्च आसा. धाकटीशी चर्च व्हडलीशी अशी ना. धाकटीशी चर्च जी फर्स्ट चर्च अशी दाखयली तुमकां हांवें जी सेंट जोसेफाची ती व्हडली चर्च आसा. ही चर्च जी आसा सेंट थॉमस चर्च जी आसा न्हू ती धाकटीशी आसा. आमची गोंयांत कितें कोपेलां कितें आसताय म्हणजे मातशी व्हडली कोपेलां कितें आसताय तेज भशेन चर्च आसा. ओके, आनी लोक हिंगा येयल्लो आसा सद्या सांजचो जो इवनींग टायमार जो येता न्हू चर्चीक आमी कितें करून सांजची कितें करून कितें समज काम समज आसा जाल्यार कितें करून वयताचे आमी जाल्यार कसली मिटींग आसा कितें आसा न्हू ते भशेन. ओके, ही सेंट जोसेफ चर्च. आतां चल आमी मुखार घे. आतां तुमकां आतां मुखायले दाखयता. ओके, तुमकां सांगिल्लें अशें हांवें चर्च दाखयतलो म्हणून. ओके, आनीक ट्राय केला हांवें आनी कितें दाखोवपाक म्हळ्यार फर्स्ट ती एक चर्च जाली, सेकेंड चर्च जाली कारवारची, 2 चर्च जाल्यो. आनी समज आनी मुखार समज कितें मेळटा जाल्यार तुमकां तेंय दाखयतलो तुमकां. ओके,
आतां आमी पावले आसा आवर लेडी ऑफ पायटी चर्च जी आहा कारवार थिंग पावले आसा हिल चर्च जी आसा थिंग पावले आसा आमी आनी मुश फाटल्यान तुमी पळोवपाक थंय ही आवर लेडी ऑफ पायटी चर्च कारवार जी आसा ती चर्च ही तुमकां आतां हांव भितर वचून दाखयतलो ही स्टेप्स आहा सगळी सद्या आतां हांव आनीक चर्ची कडेन पावलो कारवार जी आनीक चर्च आसा आवर लेडी ऑफ पायटी चर्च आहा थिंग पावलो आसा ती पळोवपाक शकता ही चर्च जी आसा आवर लेडी ऑफ पायटी चर्च कारवार ओके आज सद्याक ह्या भुरग्याक थिंगा सद्याक इवनिंग खेळपायल्ले आसा सद्या सगळे एवरी आमचे घरा कडेन चर्ची कडेन सगळे वचून आमी खेळटाच ओके सद्या नॉर्मल आहे तुम्ही पळयता आवर लेडी ऑफ पायटी चर्च कारवार ही चर्च जी आसा ती कारवारची चर्च आसा काय चर्च आसा ही सगळी उंच आहा चर्च ही चर्च आसा ही सगळी उंच आसा ओके ही सगळी उंच चर्च आहा टॉप हिल म्हणटा ते भाशेन सगळी उंच हिल चर्च म्हणल्यार पण जाता सो ही उंच आसा चर्च सामकी तुम्ही स्टेप्स तुमचे पळोवपाक जाता तेंचे काय स्टेप्स आहा तेजे ही सगळे स्टेप्स आहा तेजे उंच आहा ही चर्च सामकी हिल चर्च म्हणल्यार भशेन तुमच्यान म्हणल्यार जाता आनी चर्च जी आसा हे भाशेन दिसता मुगा लूट साहेब इमायची आमची इमाज आसा थंय ही लूट साहेब इमाय ही लूट साहेबांची इमाज आसा आवर लेडी ऑफ पायटी ओके ही काय चर्च फुडें भुरगीं फुटबॉल खेळटा सद्या तुमकां हांवें आयज तीन चर्च दाखयल्ले आसा आनीकूय समज जाता जाल्यार मुश्कडेन तुमकां आनीकूय चर्च दाखयतलो पूण सद्या आयज तुमकां चर्च दाखयले ते तीन चर्च कारवार फर्स्ट चर्च तुमकां दाखयले ते हांवें सेंट जोसेफ चर्च मागीर तेच्या फाटल्यान सेंट थॉमस चर्च आनी आतां हिंगा आवर लेडी ऑफ पायटी तुमकां चर्च हांवें तुमकां दाखयल्ले आसा टोटल तीन कारवार तुमकां चर्च दाखयले आसा ही हिल चर्च आसा उंच आसा सामकी चर्च ही बेस्ट चर्च ओके सद्याक बंद आसा सद्याक भितर वचपाक मेळ्ळो ना ओके सद्या एट प्रेझेंटली बंद आसा चडशें मॉर्निंग टायमार ओपन आसता गावागावांनी ल्हानशी होळी फुटबॉल खेळलेली आसा लोकांक भितर फुटबॉलाचे लागला गोंयकारांक विशेष ह्या चर्चीच्या दाराचें काय बरें प्युअर दार आनी काय बरें कावींग केल्या पावरफूल कावींग जो डिझायनर आसा काय बरें सामकी देवाचे डिझायन केल्ले आसा पळयला ना जो कारवार टनल आसा ना तो सद्या आतां कितें क्लोज आसा जो कारवार टनल जाता तो क्लोज आसा बायक वचपाक मेळटा एक सायडीच्यान ओपन आसा तो एक सायडीन क्लोज आसा तो ओके सद्या क्लोज आसा पूण बायक वचपाक मेळटा पूण थोडी पण तुमकां आतां टनल जो आसा तुमकां आतां दाखयला टनल जो आसा तो ओके तुमकां दाखोवपाक ट्राय करता आनी चल्ल्या आतां मुखार चल्ल्या हे सायडीच्यान तो ओपन आसा आनी हे सायडीन सद्याक बंद आसा साम रिजनाक लागून ओके पूण थंय वचून तुमकां टनल दाखोवपाक ट्राय करता तुमकां क्लोज आसा पूण थंय तुमकां दाखोवपाक ट्राय करता क्लोज आसा बायक ओन्ली बायक वचपाक मेळटा बाकी सगळे आमकां क्लोज आसा तो पूण तुमकां बेश्टो दाखोवपाक ट्राय करता तुमकां दाखोवपाक ट्राय करता हेचो क्लोज आसा तो कितें आसता पावसा दिसा जाय न्हू पावसा दिसा लागून कितें आसता मातशें उदक बीन गळटा ताका लागून आमी क्लोज केल्लो आसा एक सायडीचेर ओपन आसा थंय वचून तुमकां दाखोवपाक ट्राय करता ओन्ली बायक वचपाक मेळटा बाकी सगळ्यांक क्लोज आसा तो अशी बायकाक क्लोज आसा पूण कितें आसा रेगुलर जे कोण आसता न्हू तेमकां ते भोगले ते कोण आसा थंय तेमकां वचपाक मेळटा सायडीच्यान तसो रस्तो आसा जो ओल्ड रोड आसा थंय ओल्ड रस्तो आसा टनलाचो फर्स्ट जो भाग आसा तो हांवें कंप्लीट केल्लो आसा ओके आनी हो आतां सेकेंड टनल स्टार्ट जातलो आनी उदक पावसांत सद्या डेली येता
हिंगा उदक हिंगा त्या पावसान डेली येता उदक ओके सो तुमी उदक चोवपाक मेळटा जे वॉटरफॉल जे आसा ते तुमकां चोवपाक मेळटले ओके आनी आतां हो सेकेंड परतून सेकेंड टनल आसा ओके अशें उदक बी आहा ते बरे भशेन चोवपाक मेळटा आनी आतां परतून सेकेंड चालू जातलो हो आतां सेकेंड टनल जो आसा जो व्हडलेशें टनल आहे धाकटेशें टनल आसा तें पूण ताजे पासून चोवपाक बरें दिसता आनी तो टनल जो आसा तो भितरल्यान वयता न्हू सो बरो सावंड आनीक हो टनल फूल पॅक आसा पळोवपाक बरो दिसता आता आम्ही टनलाच्या भायर पावतले आता टनल जालो काबार हिंगच्यान टनल काबार जालो ओके हिंगच्यान टनल काबार जालो ओके हिंगच्यान टनल जो आसा तो काबार ओके हिंगच्यान काबार जालो ओके हो कारवारचो टनल जो आसा एक सायडीचो ओके आनी मागीर हो सेकेंड जो आसा ओके दोन आसा ते टनल धाकटे आसा आनी हे वॉटरफॉल हे एवरी पावस येयला तेन्ना मायज जाता उदक आनी पावस येयना जंय तेन्ना उदक थोडें येता पूण एवरी इयर उदक येता कारण 12 म्हयन्याक उदक आसताच हिंगा ओके केन्ना येयलो ना हिंगा उदक आसतलेंच झरी जे आसा थंय झरीचें उदक हे 12 म्हयन्याक उदक येयल्या थंय उदक आसताच हिंगा ह्या जाग्यार आनीक सद्याक पावस आसा तेन्ना कितें आसता उदक म्हणजे मायज आसता चड येता उदक नाजाल्यार थोडेंशें उदक येता आनीक हो जो टनल जो आसा ओके तुमकां आयज तुमकां टनल दाखयलो आसा तो कारवारचो टनल जो आसा तो दाखयलो आसा आनीक ही म्हजे बुलेट जी आसा बायक जी आसा ती ओके डिओ आनीक हांव आयज आसा कारवार हो कारवारचो टनल जो आसा थिंगा आसा मोदी आसा सद्याक टनल जो आसा दोन टनल जे आसा न्हू तेजे भाग जे आसा दोन टनलाचे तेंचे मदलो स्पेस आहा न्हू थिंगा आसा तो स्पेस जायत लोक हिंगा वाट्यार रावता इवनिंग टायमार बीन येयलो न्हू जाल्यार हे उदक थोडें भरपाक सो ट्रक बी आसता ते उदक भरपाक पिवपाक थोडेशे लोक अशे करून रावता हिंगा हे कितलेशे वॉटरफॉल तुमकां मेळटले थंय हे थिंगा मुखार बारीक बारीक आहा दुसरे धाकटे कळ्ळो न्हू मागीर टनल आसा हे टनला वयल्यानूय उदक येता हो जो टनल जो आसा न्हू त्या टनलान वयल्यानूय बी उदक येता कळ्ळो न्हू फूल हे भाशेन एरिया आसा ही कारवारची जो कारवार टनल म्हणटा आमी जो कारवार टनल जो म्हणटा न्हू ती एरियाक तुमकां हांवें दाखयलो कारवार टनल आतां ताका दाखयलो तुमकां लास्ट दाखोवपाची बीच जी आसा ती तुमकां बीच दाखयता टनल दाखयल्लो आसा ओके आनी हो टनल जो थंयच्यान भायर सरलो जो टनलाच्यान हो कारवारचो टनल जो आसा तुमकां हांवें कारवारचो टनल आतां दाखयलो आतां तुमकां दाखोवपाची उरला कारवारची बीच ही आसा कारवारची बीच आसा व्हडली लांबच्या लांब बीच आसा एक्झॅक्ट बिचीर वचून तुमकां त्या जाग्यार तुमकां वचून दाखयतलो ही कारवारची लांबच्या लांब बीच ओके आनीक तुमकां हांवें टनल दाखयल्लो आसा आतां वयता तुमकां बीच दाखोवपाक ओके तुम्ही फुल हो व्हिडिओ आख्खो एंड पळया आनी तुमच्या फ्रेंड्साकूय तुम्ही हो व्हिडिओ शेअर करूया ही मेन एंट्री कारवारची कारवार जी आसा न्हू ती बीच जी आसा ती बिचीची मेन एंट्री आनी हे सायडीक कितल्योश्यो एंट्री आसा पूण एक तेमी एक आर्क दिश्ट केला मेन एंट्रीची ही सायडीच्यान आनीक हो लूक पळोवपाक शकता तुमी हो जो आसा हे सायडीच्यान मार्केट हे सायडीच्यान कारवार जे मार्केट ती सायड वयता आनी हे सायडीच्यान
दोन्ही सायडीच्या रस्त्यार फूड वेंडल्स लागले आसा मोके मोके सगळे लागले आसा ही सायडीच्यान ओके फूड वेंडल्स आनी हे सायडीच्यान ही आहा ती बीच आहा ही तेंची मेन एंट्रन्स आहा बिचीची आनी सायडी ही एंट्रन्स जी आहा ती मार्केट एंट्रन्स आहा आनी हो हायवे ही जी कारवारची बीच पळय ना जी बोट दिसता न्हू ही ते नुस्तीं मारपाची बोट आनी थंय लोक थंय कितलो आसा तो भरपूर लोक आसा ते बिचीर चोयला खूब लोक आसा आतां हांव कारवार बीचीर आनी कारवार बीच तुमकां हांवें दाखयल्लें आसा आनी तुमकां कारवारची जर्नी म्हजी हांवें तुमकां सगळी फूल टोटल दाखयल्ली आसा ओके फर्स्ट तुमकां हांवें किंग चर्च दाखयलो तेच फाटल्यान तुमकां हांवें नेवीचो म्युजियम दाखयलो तेच फाटल्यान तुमकां हांवें बीच दाखयल्ली आसा ओके तुमकां हांव बीच दाखयता ही बीच आसा कारवारची सनसेट पळोवपाक शकता तुमी हो सनसेट आसा कारवारचो आनी कारवारची बीच आहे लोक चोयला तो खूब लोक आसा ह्या जाग्यार लोक न्हू डिफरंट जाग्यांतल्यान हिंगा लोक भोंवपा येता हो सगळो कारवारचो लोक अशें न्हू हो सगळे ट्युरिस्ट लोक हो सगळे डिफरंट जाग्याच्यान हो कारवार बिचीर भोंवपा येयल्लो आसा तुमी आतां पळयलां कारवार कितें आसा तें पळोवपाक आनी जायतें आसा पळोवपाक पूण हांवें म्हजे कडेन जितलें जाता तितलेंच तुमकां हांवें दाखोवपाक ट्राय केल्लें आसा तुमी जो व्हिडिओ तुमी सगळ्यांक शेअर करचे म्हजें नांव मेळवीन तुमी पळयताले आवाज गोवन्स लायव्ह